दावोलेचे एक सरपंच आणि प्रेझेंट पंच. आम्ही दावोले झरी कडेन आहा. दावोले झर म्हणल्यार फेमस आमचे दवोलचे गणपती जावं माडगांवचे गणपती येवन हिंगा विसर्जन करतात. आमकां WRDने बरी एक संदी दिल्ली, बरी बांदून दिल्ली आनी ब्युटिफूल केल्ली. आनीक आमचे MLAन आमकां पेवर्स घालून सगळे दिल्ले, ग्रिल्स लायिल्ले, रेलिंग्स लायिल्ले. आनीक पयल्यार गेल्यार आयज दिसा हे झरीन भरपूर कचरो आसा. हे आमचे दावोलेचे भायले बी भुरगे येवन हांगा जे कितें कितें वायट करता, कॅनां उडयता, बॉटल उडयता. आमी सांगपाक शकना कितें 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 करता पळय ते. आमचे दावोलीन ही एक झरी हे फेमस. म्हाका दिसता आमी खूबदां आमी क्लीन केल्ल्या, पंचायत लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, इवन MLA लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, तरी आसतना लोक सजमना. ही आमची एक हे उदक आरशा भाशेन दिसता. जे तोंड पयल्यार तेजेर रिफ्लेक्ट जाता तोंड. इतले क्लीन उदक आसा. आमचे रिपोर्टर भावान तें उदक दाखयल्लें, तुमकां घडी दिसतलें पळय. आमी फोट मारता जाल्यार तें उदक दिसतलें. आनी तितून बरी मासळी आहा. आमचे चिकाले म्हणटा ते, पयले चिकाले म्हणटाले ते सुद्दां तेमी व्हिडिओ केल्ले आहा, ते तुमकां पळय दिसतले. म्हाका दिसता आमी एक दखल घेवन, आमच्याय पंचायतीन दखल घेवन एक कॅमेरा बसयल्यार म्हाका बरो दिसता. आमी बसयल्ले, पूण कितें मस्ती भुरगे आसता ते फोडटा. आमी पंचायतीन इनिशिएट घेवन आमी बसयल्लो, पूण तो फोडटा. आमकां दिसता सद्या लोकांची एक डिपार्टमेंटाचें आमकां प्रोटेक्शन जाय. कित्याक हांगा कोण रावता, खंयचो पुलीस डिपार्टमेंट, कोणूय डिपार्टमेंट हांगा आमकां धाडपाक जाय. हांव MLA कडेन उलयतलो. म्हाका तर हिंगा पुलीस प्रोटेक्शन डेली धाडपाक जाय. विजिलन्स सर्वेलन्सान ते आमकां लावपाक जाय एक कॅमेरा. आनीक बरे भाशेन क्लीन दवरपाक जाय. कोणी बांदून दिल्ली ही आमकां WRDन बांदिल्ली. जेन्ना जायते टेंडर जाले लॉंग बॅक, खूब पयलीं ती थोडे पंचायतीन बी बांदिल्ली, क्लीन केल्ली. मागीर थोडे MLA लेवलाचेर कितें करताले. आनीक आतां आमी WRDन फाटीं 3 वर्सां जालीं WRDन ही बांदून दिल्ली. मेंटेनन्स कोणी करप आशिल्लें तेन्ना सांगलेलें. मेंटेनन्सा बद्दल कांय सांगना डिपार्टमेंटान. कित्याक आमचें ज्युडिशन, आमकांय बी मेंटेनन्साचो अधिकार आसता, पंचायतीक अधिकार आसता. कितें बांदलां तें क्लीन करपाक, सांबाळपाक आमचे पंचायत ज्युडिशन आहा तें आमी सांबाळचें पडटा. आमी सगळे सरपंच पंच मेळा सगळे सांबाळचें पडटा. आनी आमी जायते कर्ज बा करता क्लीन करपाक, पूण लोक आयकना न्हू. भायले लोक येवन भुरगे मस्ती करता. जायते आमचे भितर एंट्री मारता, ते जायते जाण आमचे घरां लागतात. तेय म्हाका सांगताले मातशें हेजेर इनिशिएट घेवचो म्हणून. कित्याक आमी WRDक सांगिल्लें तुवें आहा ती गेट घाल, टायमिंगार गेट ओपन करपाक, म्हळ्यार आमचे लागीं दिवपाक. कितें आहा तें आमचे लागीं, पंचायत लागीं चावी दिवपाची आनी ओपन करपाची रातची बी. दिसाची कंटिन्यू ओपन दवरपाक. कित्याक लोक हे आमचे लोक शेतान वयता. हे आमचें टोटली शेत रातचे सांजचे 6 जाता 7 जाता रातचे लोक आमच्या शेतांतले पासार जाता. लोक भाजी काडपाक 2 4 5 अशें वता आनी मार्केटान होलसेलान व्हरून घालता. ताका लागून आमकां आमच्या भाजीकारांक बी आमकां प्रोटेक्शन जाय. कोणूय रातची आमची वता, सांगपाक शकना. हिंगा चेन मारता रोडार, वयतना लोकांले चेन. सुंदर अशे तळे तुमच्या दवल्ले वाठारात आसा, खंय तरी WRDन बरें बांदून दिल्ले आसा. हांगा सध्या लोकूय हाडून कितें कितें कचरो उडयता, बुरशेपणां करता. सो तुमी पंचायत बीन कितें क्लीन करपाक इनिशिएटीव घेतले? पयले सुवातेर हांव सांगपाक सोदतां की हो आमकां ऑन प्रायोरिटी बेसीस आमी क्लीन करपाक भर घेतले. पंचायत जालीच, पूण हांवें ज्या पद्दतीन आमी हें केलें तें हांव केलें मरे. हांव BJP खातीर वावरता. हांव BJPचो कार्यकर्तो आनी ह्या पंचायतीचो एक सरपंच. आमचो ह्या लोकल वार्डाचे मेंबर, ही एरिया जी पडटा तें संपदा नायक म्हणून, वार्ड नंबर 6. आनी तेणें ऑलरेडी MLA कडेन गेल्लें आहा. तें MLA हेल्प घेवन, WRD हेल्प घेवन विदिन अ फ्यू डेज वी आर गोइंग टू क्लीन दीस. आनी त्या शिवाय आमच्या पंचायतीचें जें लक्ष आहा, आमी पंचायतीन आमी डिसिजन घेतले. पूण आमदारान घेतले म्हणजे पयलीं आमदारान जें कितें तें थ्रू WRD जावप एकदम बरें जातलें, किंवा वेवस्थीत जातलें. आनी WRDचें लक्ष इवन फाटीं सुद्दां गणेश चतुर्थी टायमार हांगा सगळें गणपतीचें विसर्जन हांगा जाता. हो तो मेन प्लेस जाला. पयलीं आमी थंय करताले स्विंगात तळयेक. आतां ही नवी बांदून फक्त गणेश विसर्जना खातीर मुद्दाम बांदले आसा. आनी विसर्जन हांगा जाता. फाटीं मुर्ती हांगा खूब आसल्यो आनी फाटीं आमदारान लीड घेवन निवळ केल्लें. परत खंय तरी अशी जाल्लें आसा आनी आमी 100% करून घेतले. तुमकां कितें दिसता हांगा कॅमेरा बसोवन खंय तरी कोण कचरो उडयतले हाचेर कारवाई करची कशी? कित्याक 100% तशें जावपाकच जाय. आतां ते जर करतले जायत आमी कशी हांगा अवेलेबिलिटी आसा त्या पद्दतीन पळोवन पंचायतीन लीड घेवन करचें पडटलें. आनी त्या खातीर पंचायतीन डिसिजन घेवचें पडटलें टू टेक रिजोल्युशन दॅट.
आनी बरी गजाल, कारण लक्ष उरल्यारूय बरें जातलें. आनी म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार इवन आमचे पंचायतीक पयलीं कचऱ्या बाबतींत फक्त आमी ड्रायच कलेक्ट करताले. जेन्ना हांव सरपंच जालो 2024 जानेवारी म्हयन्याक हांवें स्टार्ट केल्लें ड्राय वेस्ट दोनूय कडेन कलेक्ट करपाक. सो आमी खंय तरी क्लिनिंगा खातीर आमी व्हेरी कॉशियस आहात आनी आमी करून घेतले. आतां तुमी कॅमेरा बीन बसोवपाचो प्रस्ताव दवरतले तुमचे? प्रस्ताव येता मिटिंगेक पळोवया. सगळें आमचें कशें मत जाता तेजे पयलीं करून घेता आमी. ओके. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.